तेजो एकूच कमिटी आसूंक शकता ही कायद्या प्रमाणे. तेज्यो दोन कमिटी आसपाक शकना. जेन्ना दोन कमिटी करता जाल्यार आयदर त्यांचे रेजिस्ट्रेशन वेगळें आसपाक जाय. जेन्ना रेजिस्ट्रेशन आसलेली संस्था आनी जेका जे कमिटीक जेन्ना जी सोसायटी अंडर जी मान्यता दिता रेजिस्ट्रार, जाल्यार ती कमिटी ऑफिशियल आमी मानतात. आनी ती कमिटी जेन्ना खंयची तालुका कमिटी अपॉयंट करतात ती दॅट इज द फायनल. आयज हे खंयचे फाल्यां सकाळी आनी खंयचो कोणी येतलो आनी म्हणटलो कमिटी काडटलो, मागीर हेका अर्थूच उरना. ह्यो कमिटी फाल्यां हेका बेजूच ना. ही बेजलेस कमिटी काडली जाल्यार सुद्दां ह्यो बेजलेस कमिटी, तेका फाटल्यान कांय ना. म्हणल्यार खंय तरी हेजे वयल्यान दिसता खंय तरी भंडारी समाजाक फूट आसा. भंडारी समाजाक फूट ना. हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आमचे भंडारी जे हे आसात बांधव आसात हे सगळे एकवटान आसात. पूण कांय थोडे मोजके जे लोक आसात लिडरशीप जे घेवपाक सोदतात आनी तांकां फाल्यां सकाळी पॉलिटिकल मे बी तेंचो कॅरियर करपाचो आसतलो, ते खंय तरी ह्या समाजाक यूज करतात आनी तांकां प्रवृत्त कोण करता तर भायले लोक तांकां यूज करतात. कारण आमचो जर समाज एक जालो जाल्यार बाकीच्या हांकां धोका आसा. कारण आमचो समाज एक तेच्या खातीर आमचो समाज ते एक जावपाक केन्नाच दिना. आनी एक म्हणल्यार भंडारी समाजाचेर आनीक एलिगेशन जाता की जे भंडारी समाजाचे आसा दुसरी जातीचे लोक भंडारी समाजाची सर्टिफिकेट विकतात. म्हणल्यार कितें भंडारी समाज ही प्रकरण खूब आसा. ह्यो गोश्टी खंय तरी हँडल जावपा सोडून फक्त सर्टिफिकेटच इश्यू करपाची, भंडारी समाजाची सर्टिफिकेट इश्यू करपाचेच पुरते भंडारी समाज उरलो काय असो प्रश्न लोकांक आसा. ना पळय कशें जाता, आयज जेन्ना आमी आयज आमची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो कारण हेंच. आयज जेन्ना असल्यो ज्यो गजाली घडटात, जेन्ना आयज तुमी क्वेश्चन केले की भंडारी हेचो 2 ग्रूप जाल्या काय, हें जाल्या काय, ते खंय तरी मानसिकता लोकांचे मेंटली हें जाता आनी ते खंय तरी लोक ह्या हेजे पासून एक्टिविटीज पासून पयस रावपाक पळयतात. आयज आमचो भंडारी समाज तुका सांगपाक म्हणल्यार एक सदांच एक आसा. हेच कांय मोजके लोक आसात पळय, तो आमचो खंय तरी हे शांतता आमची इबाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. आनी भंडारी समाज फक्त हें दिवपाचे पुरतीच ना. आमचो हांव तेच सांगता की आमी जेन्ना सगळे एक जातले तेन्नाच आमी आमच्या भुरग्यांक जावं आमचो समाज वयर काडपाक पावतले. ह्यो